आमची माती आमची मनशां आयच्या प्रसंगाक वीक्षकांनो तुमकां म्हजो कालतो प्रणाम. थँक गॉड फॉर वॉट यू हॅव अँड ट्रस्ट गॉड फॉर वॉट यू नीड. ह्या उतराचेर फातयोवन आज क्रिस्तांवांचे कितलेगी संस्थे जे धार्मीक आनी चलोवचे भोंवती आसात. तातूंत निराधारांचे आश्रय, इस्कॉलां, प्रायवंतांचीं घरां, स्त्रियांची आनी भुरग्यांची पुनर्वसती केंद्रां, तरबेती केंद्रां असले जायते आनी जायते संस्थे भारतभर वाडलेल्यान आज क्रिस्तांवचो संख्यो 2% तरी 90 आनी 8% 98% लोकांचेर प्रभाव घालूंक आमी शकल्या. आनी ह्या सेवेचो स्पिरीट मुंदरून व्हरता आसतना आमच्या मातयेन जल्माल्लीं जायतीं आसात. त्या द्वारे बरी देख बरो संदेश ह्या समाजाक दिल्लें. भोवमोगाच्यानो आयच्या आमच्या प्रसंगाक आमंत्रीत आसा असल्याच वावरा शेतांत काम करून परजळची मिशनरी सिस्टर्स ऑफ क्वीन ऑफ द एपोसल्स म्हणजे आपोस्तलांच्या राणयेच्या मेळांत भरती जाल्लेली धनभयण. आनी ती ह्या धार्मीक मेळाचो घडणार आसा ज्या व्यक्तीन 1923 इसवेंत बाप एंटोनियस मारिया बॉडविग हाणें घडुल्लो ह्या मेळांत ती भरती जावन वाडून समाजमुखी कार्यांनी वळसून क्रांती केल्ली धनभयणींच सिस्टर मारिया गोरेट्टी. केम्माण्णू आपले मुळावें शिकप सेंट सिसिलिया कॉन्व्हेंट स्कूल हांगासर समतस उडपी हायस्कुलाचें आनी स्टेला मेरीज कॉलेज चेन्नई हांगासर सोशल वर्कान डिप्लोमा आनी तशेंच कोडी इंटरनॅशनल इन्स्टिट्यूट कॅनडातावन डिप्लोमा सनद तिणें आपणायल्या. 1980 इसवेंत ती धार्मीक मेळाच्यो आंगवण्यो स्विकार करतस आपल्या भितरल्या ताळ्याक पाळो दिवन गरीब आनी दलीत भुरग्यांच्या बऱ्यापणा खातीर ती वावुरली. 1979 इसवेंत धर्मज्योती सोशल सेंटर ह्या द्वारे 900 वयर निर्गतिकांक घरां वामंजुरांत तिणें बांदून दिल्यांत आनी हाचें मुखेलपण ताणें घेतलां. 1989 इसवेंत बाला प्रगती केंद्रा हाची प्रधान संचालकी जावन भुरग्यांक आनी युवजणांक जायतीं योजना हातीन घेवन पोंताक पावयल्यान कारवारांत 5000 वयर भुरग्यांक शिकपाक आदार, 1500 वयर विद्यार्थींक उंचल्या शिकपाक आदार, 1995 इसवेंत लिपी नोटबुक उत्पादन घटक सुरवातून जायत्यांक कामाचे अवकाश, 1994 इसवेंत कंप्युटर तरबेती केंद्रां सुरवातल्यान प्रतिबोधया दीपालया योजनाद्वारे व उज्ज्वल कोंकणी आनी कन्नडा म्हयन्याळ्या पत्राद्वारे जायतो वावर तिणें केला. आनी अमर ज्योती इंग्लीश मिडियम इस्कॉल हॉस्टेल आनी बिदरांत प्रेमांजली हायस्कूल तिणें केल्ल्या साधनाची एक झळक अशी हांव लेखतां. प्रस्तुत होन्नावरांत सेंट इग्नेशियस हॉस्पिटल आनी तशेंच कॉलेज ऑफ नर्सिंग थंयसर ती चलयती आसा. तिच्या वावराक मानवून 2000 इसवेंत संदेशाची प्रशस्ती, 2004 इसवेंत झॅक रिपब्लीक हांचो पुरस्कार आनी 2011 वर्सा रचना प्रशस्ती लाभल्या. आयच्या ह्या प्रसंगाक सिस्टर मारिया गोरेट्टी तुमकां हांव काळजा मोरातावन स्वागत मागतां. सिस्टर, धार्मीक भयणी समाजमुखी वावरांत प्रत्येक जावन घरां बांदून दिवच्या तसल्या योजनांनी हात घालिनात म्हणजे तिकेशे फाटीं, पूण तुमकां हें योजन पोंताक पावोवंक कशें साद जालें? 1981 हांवें मुडशेडे म्हणल्या गांवांत वामाजुरांत मस्त लोक थंयसर ते एक तांकां घरां नासलीं रावंक. सुरात कालतावन कुळूरतावन पुरो लोक येवन मुडशेडे रावन आसलो आनी तांचीं घरां एकदम ल्हान जावन आसलीं आनी तांची बिरमत पळोवन म्हाका बगलें आमी कितें परी ह्या मनशांक करी जाय. आनी फादर एडविन पिंटो ही घरांचें येवजण बांदूनच आसलो, ताका कुमक कर ताज्या सांगाता हांवें येवजण आरंभ केलें. भोव आपुरबाई लगभग 900 घरांचें येवजण तुमी पांताक पावयलें दिसायक एक व्हरतें साधन अशें हांव लेखतां. तुमचो मेळ भारतांत भोव विरळ जावन दिसता
आनी आयकूंक मेळटा हें वैगी वा साऊथ कॅनरांत आमी या साऊथ इंडियांत उणें आसा? आमचो मेळ भारतांत एक प्रमुख मेळ जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमच्या स्थापकाचें एक सोपान आशिल्लें, देवाचें राज परगट करचो आमचो देय. आनी त्या खातीर जर्मनीच्या फादर अँटोनियस मारिया बॉडविगान ताणें भारत गांवच्या लोकां खातीर देवाची सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें हो गांव भारतांत आरंभ केल्लो. पूण साऊथ कॅनरांत आमी काली थोडीं घरां आसा. 1962 आमी कल्याणपूर गोरेटी हॉस्पिटल थंय आयल्या. ताज्या उपरांत 1971 इसवेंत आमी वॉमांजूर आयल्या. वॉमांजूर तावन आमी कोळालगिरी गेल्या. कोळालगिरी तावन आमी होन्नावर पावल्या. होन्नावर तावन आमी मदनगिरी म्हणल्यार गोकर्ण गांवांत आमी पावल्या. अशें जाल्ल्यान नॉर्थ कॅनरांत आमकां आनी साऊथ कॅनरांत मस्त उणीं घरां आसात. पूण आतां आमकां मस्त सहकार मेळटा लोकांचो. ताजे देखून आमी आनीक मुखार आमकां जर तर लोकांचो सहकार आसा खंडीत जावन आमी मुखार आमचीं घरां आरंभ करूंक पुरो. बरें. भारतांत आज लगभग तुमची कितलीं कॉवेंतां आनी कितल्यो धर्म भयणी वावर करते आसात? भारतांत सरी सुमार 121 घरां आमच्या भारतांत आसात. ती उत्तर नॉर्थ वाराणसी, लखनौ, रांची, नॉर्थ ईस्ट रांची आनी गोवा, मंगलोर, महाराष्ट्र, देन गुजरात आनी सरी सुमार आमी 900 सिस्टरां भारतांत काम करना आसात. भारतांतच इतलो व्हडलो संख्यो आनी इतलीं घरां आसात न्हय गे? बरें. भोव अपुर्बाय, तुमचो वावर आनी की चड क्रियाळ जावन दी अशें हांव म्हजें कालतें मागणें पाठयतां. देवास्पण आनी समाज सेवा ही प्रमुख 2 हातेरां देवाचें राज संवसारांत परगट करच्यान. पूण तुमी खंयच्या संगतीक चड प्रामुख्यता दितात? हांव चिंता जर तर देवाचें काम आमी मुंदसून वरी जाय. पयल्या सुवातेर आमकां देवाचो मोग आमच्या काळजांत आसा जाय आनी देवाची सुवार्ता आमी परगट करूंक तयार आसा जाय. त्या दाळा मात्र आमकां समाज सेवा करूंक सुलभ जाता. न्हय गे? तुमच्या मेळांत भरती जावनच्या चलयांचो संख्यो चडला वा देंवला? आमी आमच्या मंगळुरांत आमकां मस्त सहकार मेळ्ळा आमच्या मंगळूरच्या फिरगत घरांत हांव. आनी तशेंच आमच्या नॉर्थ कॅनरांत आमकां ह्या दिसांनी सबार मस्त हळ्ळे तावन आमकां वोकेशन्स आसात, देवापणी आसात. भोव बरें. आनी हांव चिंता आमकां देवापणी उणी जावनात. देवापणी आमकां सदांच आयल्यांत पूण हळ्ळे तावन आयल्यांत. न्हय गे? भोव बरें. हांव चिंता खंयसर सेवेचो मनोभाव आनी स्पिरीट आसा थंयसर आपूण उणी जायनात. आनी हाका कांय थोड्यांनी सांगिल्लें आमी आयकलां, खंयसर गे आमकां देवापणी नांत संख्यो उणो आसा. पूण तरी हांव चिंता ह्या कॉवेंतान जरी तर हो संख्यो आसा आनी वाडला वयतर ताचो अर्थ बरो स्पिरीट आनी बरीं कामां तांच्या मेळाक ओडूंक शकतात आनी ह्या स्पिरीट हर एकल्या थंय वाडोवन दी अशें हांव कालतेपणी मागतां. बरें. धार्मीक भयणी धर्म प्रचाराच्या कामांत खंयगी बरकायेन काम करतात अशें एक खंयगी मूलभूतवादी जावन कोमुवादी जावन एक आयकूंक मेळचें आमी पळयलां. म्हणजे खंयगी इस्कॉलांनी वा इतर संगतींनी बायबल वाचन, आर्लुक्यो दिवच्यो असल्या ल्हान ल्हान कामांनी आमी असलें धर्म प्रचाराचें काम करता. आनी हाका लागून प्रस्तुत कोमुवाद सडलेल्या आमच्या देशांत एका रितीचें घर्शण या नासमाधानाचें वातावरण वाडटा. म्हणून तुमकां हे अनुभव काय लागी हे चिंताप सारकें गी? कितें बगता? ना, म्हाका चिंता हें चिंताप सारकें न्हय. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या ह्या 30 वर्सांच्या समाज सेवेंत हांवें खंयसरी म्हाका असली आडखळ बायलांत मेळूं ना. आनी आमकां मात एका तराचें भंय आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी मस्त आयकता जर तर आमी मतांतर करता आमकां मस्त आडखळ येतात. पूण जावं आमच्या ह्या संस्थेनी आमी देवाचें उतार परगट केलां आनी आमकां आज वरेगी
असले अडकळी केदींच येवंक ना. देंगी म्हणजे सेवेच्या स्पिरितान नीज शेवट आणि स्पष्ट दिश्टा वो दवरता आसतना कसलीच अडकळ येना आनी हांव चिंता देवूच तुमच्या कुमकेक आदार जावन रावला न्ही. वय. बरें, तुमच्या सेवे वावरांत तुमकां प्रेरण कोण? म्हज्या सेवे वावरांत म्हाका प्रेरण पयलें तो स्वामी जेजू क्रिस्त. कित्याक म्हळ्यार ल्हान तावन आमच्या कुटुंबांत देव आसपण आनी म्हजी आवय बापाय म्हाका प्रेरण जावन आसली. पूण ताच्या नंतर म्हाका हांव कॉन्वेंटांत सेर्वाला उपरांत फादर एडवीन पिंटो वटो काम करतना फादर एडवीन पिंटो म्हाका एक प्रेरण जालो ह्या कामाक. कित्याक म्हळ्यार ताजें काम विशेश जावन आसलें आनी तो बारीक चिंतपावदी मनीस आनी ताजे वरवीं म्हाका मस्त प्रेरण लाभलें आनी ताज्या सांगात हांवें 10 वर्सां काम केलां ह्या गरबांच्या येवजणांत आनी तशेंच भुरग्यांक शिकपाक युथा सांगाता हांवें काम केलां. न्ही भोव बरें, भोव अपूर्बाय. तुमी ऑस्ट्रियान तुमच्या मेळाची वडील जावन वावर केला आनी भारतांतय जायत्या सेवे केंद्रांनी तुमी वावर केला. तुमच्या अनुभवान तुमकां मिसांव वावर करूंक भारतांत या विदेशांत खंयसर बरें या पूरक वातावरण दिसलां? म्हाका भारतांत वस्तू बरें म्हूण दिसता, पूण ऑस्ट्रियांत ह्या प्रत्येक ह्या वेळार आमकां आसलें आमकां देवाचें उतार प्रगट करूंक तशें समाज सेवा करूंक तसो अवकाश आमकां लाभना. त्या देखून हांव म्हाका भोगता भारतांत हेंच काम आमकां करूंक म्हाका मस्त तृप्ती भोगता आनी संतोश भोगता ह्या गांवांत रावूंक. न्ही आमच्या मायन देशांत आनी आमच्या मायन गांवांत निजायकी निराधाऱ्यांक कश्टातेल्यांक धणसितेल्यांक आदार दिवन मेळची ती तृप्ती ती मोलावरती अशें म्हाका भोगता न्ही. भोव बरें. भोव मोगाच्या वीक्षकांनो, भांगराळे मनीस जिवितांत येतात आनी मोडां आसतनाय सुर्याचो प्रकाश दिसाशें करतात. तुजेर इतली पातयणी दवरतात, तुकाच विजमीत करतात, तुका आसा तशें स्विकार करतात. पूण तसले मनीस संवसारांत भोव विरळ आनी तसल्या विरळ मनशा मदें आसा आमची धार्मीक भयण सिस्टर मारिया गोरेट्टी. तिच्या वावरांत तिच्या सेवेंत येदोळूस जायत्यांक तिणें स्पर्श केला, देवाची वळख केल्या, एक भरवसो दिला. हांव चिंता तो स्पिरीत आनी तेंच प्रेरण आज आमच्या वीक्षकांक लाभतलें. प्रस्तुत होन्नावरांत आपलो मिसांव वावर चलोवची भयण मारिया गोरेट्टी. तिच्या सुवें आमचो संवाद मुंदरून व्हरता आसतना मादर तेरेजाची भोव नाजूक उतरां जी ह्या फुडेंय हांवें उल्लेख केल्लीं म्हज्या उडासाक येतात. गरिबां विशयेंत उलोवचें भोव सुलभाचें आनी सलिसायेचें, पूण गरिबां कडेन उलोवचें त्रासाचें आनी कश्टांचें. आनी असल्या त्रासाचें आनी कश्टांचें काम करच्या जायत्या मेळां मदें आसा सिस्टर मारिया गोरेट्टीचो हो मेळ. जायतो वावर करीत आसा आनी तिचो अनुभव तिचें प्रेरण आमच्या सुवें ह्या प्रसंगांत ती वांडटा. आनी ह्या वांटपांत हांव म्हजें मुखेल सवाल मुंदरून व्हरतां. सिस्टर, तुमच्या मिसांव वावरांत आज तुमी फूड करचीं सवालां कसलीं? आमच्या मिसांव वावरांत आज आमी फूड करचीं सवालां जावन आसात. ह्या समाजांत मस्त आडखळी आसात आनी त्या आडखळ्या पैकी ह्या आधुनीक वेळार युवक युवती ह्या भुरगीं ह्या आधुनीक काळाच्या सवलतेक आसा जाल्ल्यान देवाचेर पातयणी उणी जाला आनी ही पातयणी देवाचेर उणी जाल्ली पळोवन म्हाका मस्त दूख भोगता. कित्याक म्हळ्यार देवूच आमचो सर बाप आनी सडवणदार, पूण आधुनीक काळार आमचीं भुरगीं आमचीं कुटुंबां आमचे युवक युवती पुरा संवसाराच्या कुशलायेक लब्धून ताज्या फाटल्यान आसात. तें एक म्हाका भोगता एक आमकां आडखळ जावन आसा. आनी भविश्यांत खंयगी ह्या संगतीक लागून आमच्या जनांगस खंयगी वाट चुकता म्हणल्या बरी एक भिरांत आनी कावजेणी आसा न्ही. बरें. आनी हांव चिंता हो एक सकाळीक उलो जायत्यांनी दिला आनी आज सिस्टर मारिया गोरेट्टी दित आसतना तेंचा हांव सांगूंक आशेतां ही जबाबदारी भुरग्यां परस चड आवय बापायची. बरी देख, आदर्श मौल्यां, बरीं तत्वां, देवभिरांत जी आमच्या पुर्वजांत देवून आयिल्लीं ती आमच्या भुरग्यांक ते रुपीत करचें सादें प्रयत्न केलें तर खंडीत जावन
आमकां एक तृप्तेचें आनी समाधानाचें जिवीत लाभतलें. बरें, आज ह्या देशांत कसल्यो गरजो तुमकां चड दिसतात ज्यो तुमी समाज सेवेद्वारे आदार जावंक या पयल्यान पयलें तुमी स्पर्श करूंक या एटेंड करूंक या त्या कश्टा संकश्टांक एक परिहार सोदूंक वडणी दिवच्यो तसल्यो. ह्या आधुनीक काळार म्हाका भोगता आमच्या सर्व लोकांक पयलें जाय देवाचें उतार. आनी ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आमी ह्या लोकांक देवाचेर आमी पातयेणी दवरी जाय म्हणलें एक तांकां बरवसो तांचे थंय आसा जाय. आनी जर तर बरवसो ना जाल्यार कितेंय तांचे लागीं आसल्यार म्हाका भोगता आतांचे युवक युवती मस्त निराशायेंत आसात. आनी तांचे थंय एक कॉम्पिटेटीव स्पिरीट आयला. हांवें बरें जाल्यार हांवें आनी एक लेपलाच बरें जायचें अशें एकामेका कॉम्पिटेटीव स्पिरीट आसून सबार फावटी निराशेन ती भोगतात. आनी निराशा म्हाका हांव चिंतता हें एक व्हडलें एक सवालशें म्हूण म्हाका भोगता. बरें बरें. तुमच्या वावरांत तुमी मिसांव वावर जायते कडेन केला. भारताच्या जायत्या प्रदेशांक तुमी घुंवल्यात. तुमच्या वावरांत मूलभूतवादींतावन तुमकां खंयपणी तोंदरे जाल्ले आसात गी? खंय सवालां फूड करूंक मेळ्ळ्यान गी? वय 1997 आमी हळयाळ म्हणल्या गांवांत कारवार देसजींत आमी एक चिन्नर ध्वनी म्हणून एक पत्र काडिल्लें. आनी त्या पत्रांत एका ल्हान भुरग्यान एक ल्हानसो जोक बरयल्लो. आनी तो जोक काणकोण BJPचो सर्व लोक मुखार येवन आमकां आमची थंय आस्पत्र आशिल्ली ती फुटोवंक म्हूण मुखार आयले. पूण देवान आमकां राखलें. सबार जाणांनी आमकां सहकार दिलो. बिशप डायसिसाचे पाद्र्याब ताणें सहकार दिल्ल्यान आमकां ह्या समस्येंतल्यान भायर येवंक साथ जाला. आनी हें मात्र हांव चिंतता पयल्या फावटी आमकां जाल्लें आनी ताज्या उपरांत कसलोय अनुभव म्हाका जाल्लो दिसना. न्ही गी? बरें बरें. देवाची कृपा तुमच्या योजनांचेर कामांचेर सदां आसूं दी अशें हांव पातयेतां, बरवसतां आनी मागतां. तुमी जायतीं योजना समाजमुखी कार्य केल्यान साधन केल्यान पूण तुमकां तातूंत चड तृप्ती दिल्लें योजन खंयचें? म्हाका चड तृप्ती दिल्लें योजन जावन आसा ल्हाना भुरग्यां सांगाता काम करचें. प्रत्येक जरान निराधारीत भुरगीं आवय बापाय नाशिल्लीं, एड्स जावन आवय बापाय मरण पावल्लीं, काजार जमच्या पयलें भुरगीं जावन भुरगीं निराधारी जाल्लीं, त्या भुरग्यां सांगाता काम करन म्हाका मस्त तृप्ती दिला. आनी त्या भुरग्यांक तांकां एक भविश्य रुपीत करूंक हांवें प्रयत्न केला आनी तेंच जावन आसा म्हजी तृप्ती. तुमच्या जिवितांत असल्या वावरांत तुमी आसता आसतना जायतीं ल्हान व्हड गणितां घडल्यान कोडशीं गोडशीं आमशीं तिखशीं. पूण त्या मदें तुमच्या काळीज पिगलायिल्लें तसलें एक गणीत जें तुमकां चड काळजा मोतीक लागल्लें आसा तर आमच्या मदें वांटून घेवयेत गी. एक गणीत हांवें ल्हानतावन एका भुरग्याक सुमार 1.5 वर्साच्या भुरग्याक पोसून वयर हाडन अखेरेक त्याच भुरग्यांनी म्हाका त्या भुरग्यान म्हाका फाटीं अनुपकार दाखयले मात्र न्ही म्हाका सबारातावन ताणें ती मारूंक प्रयत्न केल्लें आसा. तें जावन आसा म्हाका एक बारी तुकाचें गणीत म्हूण म्हाका भोगता. हय. म्हणजे निराधारी निराश्रीत आसल्या भुरग्याक तुमी वागोवन शिकाप दिवन बऱ्या पावंड्याक पावयल्या उपरांत एका रितीर विरोध करून तुमकांच दुखयल्लें. दुखयलें तें गणीत म्हाका मस्त दुखाचें जावंक पावलां आनी आतांय म्हाका तें गणिताचो उडास येता. बरें. हांव चिंतां हें न्हयच तुमच्या जिवितांत जल्म दिल्ल्या आवय बापायच्या जिवितांत लेगून असलीं गणितां एका रितीर दूख हाडटात आनी असलीं गणितां हांव चिंतां आमच्या एका खऱ्या मिसांवाच्या उर्बेन आनी उमेदीन मात्र आमकां थांबोवंक आनी बुजोवन दिवंक शकतात म्हणून. कितेंय जावं तुमच्या ह्या वावराक मिसांव कामाक योजना पोंताक पावोवंक दुडवा सहाय लोकांतावन लाभता
सरकार तावन येता वा फंडिंग एजन्सी खंय तावन तुमकां लाभता? सुरविल्ल्या वेळार आमी आमची प्रोजेक्टां आरंभ केल्ल्या वेळार आमकां मस्त पयशे भायल्या गांवांतावन आयिल्ले. पूण आतां भायल्या गांवच्या ह्या संस्थातावन आमकां चड पयशे येनात. कित्याक म्हळ्यार तांच्याय लोकांक बारीक कश्टांचे दीस जावन आसात आनी आजकाल टीव्हीर आनी पत्रांनी पुरा भारत ग्रेस्त जाला. भारत एक ग्रेस्त गांव आनी प्रत्येक तरान मंगळूर आनी हेणे सावथांत लोक तितलो लोक चिंता आमकां चड पयशांची गरज ना कित्याक आमी ग्रेस्त जावन आसा. पूण त्या वेळार आमकां आमचो लोक आमच्या लोकांनी आमची कामां पळोवन आमकां मस्त कुमो केल्लें आसा. ताका देखून तांकां मस्त आभारी जावन आसा. तर तुमच्या आज योजनांक पूरक वातावरण आमच्या लोकांतावन सहकार आनी पाठिंबो आसा आसा नेंगी बरें. आनी हांव ह्याच विशयान जायते फावटी सांगिल्लें आसा आमचो लोक बऱ्या काळजाचो खुशाल मनाचो उक्त्या काळजाचो तो दिता आपणाकच उणें करून दिता पूण बऱ्या योजनांक. बरें लोकांक आज खंयी आमच्या धार्मीक भावांचेर याजकांचेर धार्मीक भयणींचेर आनी प्रत्येक जावन आमच्या युवा पिळगेक एका रितीचो तात्सार आसा. एका रितीचो बरोसो उणो जाला आनी हाका पूरक जावन जायते घोटाळे जे लिपते आज उक्त्यान भायर आयिल्ले आसात. हे तुमच्या मिसां वावरांत तुमकां खंयपणी आडखळ जावन एक प्रतिरोध जावन या निराशेचें जावन फुड करूंक मेळ्ळां गी? ना म्हाका हे असले एक अनुभव केदाळे जावं ना. कित्याक म्हळ्यार आमी कितें पळय उलयता तें आमी कार्यान करून दाखयल्ल्या वरवीं आनी तो आमकां एक कश्ट म्हण बगोनात आनी प्रत्येक जाण म्हाका तो कश्ट म्हण बगोनात. कित्याक आमकां साबार आनी मस्त सहकार दिला आनी प्रत्येक तरान तरणाट्यांनीच आमकां मस्त सहकार दिला. नेंगी भोव बरें भोव अपुर्बाय. तुमची सेवा तुमच्या केंद्राद्वारे जी लाभची तुमी दिवची ती फकत क्रिस्तांवांक सीमीत जावन आसा वा जाती कातीच्यो दरे आनी मेरो उतरून हर एकल्यांक तुमी दितात? ना आमची सेवा आमकां जात कात ना. आमी क्रिस्तांवांक कुमो केला, हिंदवांक कुमो केला, मुस्लिमांक केला, पुरो जाती कातीच्या लोकांक आमी केला. आमकां कित्याक म्हळ्यार सर जाती कातीचो लोक एकच जावन आसात आनी सर्व तीं देवाचीं भुरगीं जावन आसात. आनी जर तर तीं गरीब जाल्यार आमचें कर्तव्य जावन आसा हर एकल्यांक कुमोग करचें. तशें म्हणटा आसतना जात कात तुमकां केदाळास अडखळ जायना वावराक आनी सेवेक एक सीमीत जावन उरना न्ही. भोव अपुर्बाय. तुमच्या ह्या उतरान तुमच्या ह्या नृत्यान तुमच्या ह्या वावरान निजायक हांव बरवसतां आनी पात येतां जायत्यांक प्रेरण आसा जायत्यांक एक बरो संदेश आसा आनी तुमी इतल्या वर्सां तावन जें कितें करून आयल्यात ताचो फळ जावन आज हांव चिंतां जायत्यांक तुमकां लागीं हाडूंक आनी तुमच्या मेळान भरती जावंकी एका रितीचें प्रेरण जालां. आनी हो स्पिरीट नीज सेवेचो स्पिरीट हर एका संस्थांत येवन दीत आमच्या भोंवती आसचे सगळे हें एक बरें मार्गदर्शन घेवन दीत अशें हांव उलयता आसतना सादेपणान समाधान आसा बऱ्या नडत्यांत उल्हास आसा आनी उक्त्या उतरांनी संतोश आसा खंय. आनी असलींच उतरां जीं कसल्याच तयार आयविणे उक्त्यान तूं उलयताय तांचो सत आसा आनी त्या सता फाटल्यान नीत आसा आनी ह्या सगळ्या फाटल्यान देवाची सकत जरूर आसा. सिस्टर क्रिस्तान सांगलां वसा आनी देवाचे लोकांक देवाचे शिस करा. आनी एका वाटेन भारतांत मतांतराचो गंगो दोस्ता ह्या एका संदिग्धतेंत तुमी मिसांव वावर कसो चलयतात? ह्या आतांच्या ह्या वेळार मस्त आमकां आयकूंक मेळटा आनी हर एक आमच्या कामांत आमकां तवळ तवळ असली एक आडकळी म्हणून बगता. पूण जाल्यारय देवाचेर पात येवन देवाचो मोग करून आनी भियेनासतना धैर्यान मुखार वचून आमी जर तर आमचें काम मुखार सून व्हेल्यार हांव चिंतां आमकां ह्या मतांतराचें आमकां कांय खंडीत जावन आडखळ म्हूण जावचें ना. पूण एका तराचें भें आसा. कित्याक म्हळ्यार जर तर आमी
देवाचे उतार प्रगट करतना आमकां कांय आडखळ येत गी म्हण आसले एक सवाल आमकां हर एकल्यांकी आसा आनी थोडे फावटी आमच्या मनशांतूनच आमकां उत्तेजन मेळना करचें नाका म्हूण बगता त्या देखून एक या दोग जाण धैर्यादीक आसल्यार पावना आमी सगळ्यांनी धैर्यादीक जावन देवाचें उतार प्रगट करूंक आमी काम करूंकूच आसा. बरें सिस्टर, आज इगर्ज माथे भितर जाल्ले वांटे फांटे पळयत आसतना जायते कडेन आमच्या इगर्ज माथेची धोरणां जी कॉम्प्रोमायज जाते आसा आमी म्हणजे खंयगी आयतार असो कायदोय शेनवारा पाळी येता म्हणलें धोरणां असले जायत्यो गजाली आमी कॉम्प्रोमायज जाल्ली गजाली पळयत आसतना खंयगी धार्मिकांतयच भावार्थ उणो जाला गी शेळ लागी म्हणलें एक चिंताप आसा. आमची सेवे केंद्रां आज संस्थे जाल्यात, आमचे शिकपा केंद्रां आज उद्यमां जाल्यात. ह्या परिस्थितींत तुमकां कितें भोगता? तें तुवें सांगचें हांव चिंता सत म्हणून कित्याक म्हळ्यार थोड्या वर्सां आदीं आमी रिलिजियसांनी धार्मिकांनी आनी DSCजींनी आमी संस्थे चलोवन व्हरतले हांव आमचे मिसांव काम मुखारसून व्हरूंक आनी देवाचें उतार प्रगट करूंक आनी आमची सेवा त्या दुबळ्याक धाकट्यांक दिवच्या खातीर. पूण आतां आमच्या हर एका धार्मिका मदें एका तराचें कॉम्पिटिशन आमचे संस्थेक त्या संस्थेक आमी व्हरता तर आनी एक संस्था बांदून हाडिचे आनी चड जावन आमकां कितले पयशे मेळटीत आमचें इनकम वर्साक कितलें जायत तें पुरा आमच्या मोतीन आसल्या वरवीं आमकां एका तराचें एक धार्मिका मदें एक तराचें एक असलो एक मनोभाव उब जाला आनी त्या देखून भोवशा हांव चिंता लायकी ह्या विशयांत आलोचन करते आसात. बरें, आनी हाका पूरक जावन जें चिंता पयलें व्यक्त केलां दया दक्षिण अशें आजय व्यक्त करूंक आशेता. ह्या चिंतपतावन धार्मीक आनी भायर येवची भोव गरज आसा. सेवा आनी वेवहार ह्यो दोन सगल्यो वेगवेगळ्यो जावन आसात. ताच्या मदें आमी एका रितीचो दोरो बांदचे, एका रितीची घट घालची, एका रितीचें अंतर दवरचें भोव गरजेचें आसा. नांतर जे कितें वांटे जाल्यात ताच्या प्रास 10 वांट्यांनी चड वांटे जातले आनी आज आसचे कुसकूट मर्यादी फुडल्या दिसांनी मेळची ना आनी ही एक चेतवणी आमच्या धार्मिकांक अशें हांव लेखतां. बरें, मुस्लीम मूलभूतवादी कठीण तरान क्रिस्तांवांक आज कश्ट दितात, जिवे मारचे, भुरग्यांक व्हडांक प्रत्येक जावन सिरिया आनी उरल्या मूलभूत देशांनी. पूण भारतांत क्रिस्तांवांनी ह्या संगतीक प्रतिभटन केल्लें दिसना. जरी तर भारतांतल्या मूलभूतवादींनी कोणी जरी तर खंयसर हल्लो केल्लो जाल्यार आमी वाती घेता, पुरशांव काडटा, प्रतिभटन करता. खंयसर गी एक मूलभूतवादी मुस्लिमांक आमी प्रतिभटन केल्यार आमचें वोट बँक उणें जायत म्हणून पॉलिटिशियनांच्या प्रभावाक लागून आमी प्रतिभटन करना गी. ही कसली गजाल? आमी कित्याक थंड आसां आनी कित्याक शांत आसां? तुमकां कितें भोगता? हांव चिंता हाज्या विशयान म्हाका चड सांगूंक अनुभव ना, पूण जाल्यार म्हाका भोगता आमी सगळ्यांनी सांगता मेळोन म्हळ्यार इट्स नॉट इजी फॉर फ्यू पीपल टू वर्क हार्ड इन दीस लेवल. आमी कितें म्हळ्यार आमकां हर एकल्यान आमी सांगता मेळाजे कित्याक म्हळ्यार आमकां कळाजे, आमकां बघाजे आमी आमकां ते कश्ट दितात. त्या देखून आमी सांगता मेळोन आमी हें बंद करी जाय म्हण आमकां हर एकल्यांक बघाजे. पूण हांव चिंता हर एकलो पाठी वेता कित्याक म्हळ्यार कोणाक हें चॅलेंज काडूंक थोड्या फावटी आमकां भोवशा धैर्य ना. त्या देखून हांव चिंता हातूंत आमी मस्त पाठी आसा. त्या देखून आमी सगळ्यांनी सांगता मेळोन आमी हें एक प्रतिभटनाचें काम आमी करूंकूच आसा. कित्याक म्हळ्यार ना जाल्यार आनी मुखले दीस हांव चिंता बारीक कश्टाचे दीस येवंक पुरो आमकां. आमचो पाप साहेब इतलो उलो दिता गे आमकां. आमी सगळ्यांनी सांगता मेळा जाय, आमी सगळ्यांनी दुबळ्यां खातीर काम करी जाय, आमी हर एकल्यांकी आमी आमचे भावार्थ दी जाय म्हूण इतलो आमकां हर एक उलो दिता आनी आमकां इतलो बरो पाप साहेब आमकां मेळ्ळा.
ह्या पापसाहेबाच्या उतरा प्रकार आमी खंडी जावनी जियेजे आनी आमी सकट क्रिस्तांवांनी सांगाता एकवटी जाय कित्याक म्हळ्यार आमी भियोंक नजो. आमी भियेल्यार आमकां कश्ट जातात. त्या देखून म्हजो उलो कितें म्हळ्यार आमी सगळ्यांनी सांगाता म्हणल्यार आमच्या कडेन साथ आसा. जर तर आमी बियान भितर रावल्यार आमी मात्र बचाव जाता, उरल्यांक आमी बचाव करिना. थँक्यू. भोव अपुर्बाचें एक सकाळीक आनी ह्या चिंतपातळारस सांगचें तर कसलेच राजकीय प्रभावाक वळख जायनाशें ही गज मतेन स्पश्ट आपलो निर्धार आनी निश्चय घेवन खंयसर हल्लो आनी जाता मनशा कुळाकच विरोध जावन खंयसर क्रांती उठता ताका आमी खंयचेच दायदाक्षिणाचे विरोध करी जाय. खंयच्याय देशांत ते जावं दी. शांती आनी समाधान जरी तर संवसारभर आसा आमच्या देशांत वस्ती जातलें, आमच्या गांवांत आसतलें, आमच्या घरांत आसतलें. आनी हातूंत खंयच्याच रितीच दायदाक्षिणाचें मुस्लीम मूलभूतवादी जे कितें करतात तांकां आमी विरोध करी जायस. आनी तोळ मात्र एक स्पश्ट संदेश आमी दिवंक शकतले हो उलो हांव चिंता सकाळीक. सिस्टर, तुमी मागण्याच्या बळार आनी प्रेरणान हें काम करतात वय तर लगभग दिसाचो कितलो वेळ मागण्या खातीर घालतात? एक बरें सवाल म्हण म्हाका बगता. हांव एक धार्मीक भयण जावन मागणें नासतना म्हज्यान सेवा करूंक खंडीत साधना. त्या देखून सकाळींचे 4 वरां हांव उठतां आनी 2 वरां मिसा पयलें म्हजें ध्यान आनी मागणें देवाक भेटयतां आनी म्हजो सगळो दीस देवाक हांव समर्पितां. ताज्या उपरांत मीस, सक्रामेंताचें आराधन 1 घंटो अशें लगभग सुमार 3-4 वरांचो वेळ हांव दिसाक मागण्यांत करशितां. पूण थोडे फावटी कामाच्या अभावा वरवीं जायनातल्या वेळार हांवें राती म्हजो वेळ मागण्यांत करचिला. आनी वचून म्हाका ह्या मागण्यांत म्हाका धैर्य मेळटा ही देवाची सेवा करूंक आनी लोकांची सेवा करूंक, देवाच्या मनशांची सेवा करूंक आनी तांचो मोग करूंक. आनी तशें एक दीस आमी सगळ्यांनी सांगता मेळून हर एकल्यांनी संतोशान जिये जाय. आनी हें मात साद आसा आमच्या मागण्यांच्या बळा वरवीं. थँक्यू. भोव बरें. मादर तेरेसा तिच्या आश्रया खातीर, योजना खातीर केदींच मागल्लें ना, केदींच दान विचारलें ना, हात उदारे केल्ले ना. पूण तिच्या योजनांक ती आसतना कांय विचारलां आसतलें, त्या उपरांत ना. पूण तिका तिच्या योजनांक, तिच्या आश्रयांक धराळ जावन लोकांक दिला. जात का तिच्यो मेरो उतरोवन दिला. वत्ता पर्यंत उमथून भायर येता पर्यंत ती दिला. हें भोव एक आपुरबायेचें एक दृश्टांत. हें दान मागच्या आमच्या धार्मिकांक एक संदेश न्हय या एक मार्गदर्शन न्हय. तुमकां कितें भोगता? पळय, म्हाका भोगता कित्याक म्हळ्यार मादर तेरेसा तिजें काम आनी ती व्यक्ती तिजें काम हर एक कडेन हर एका सकट सगळ्या संवसारांत ती परगटलां. आनी तिजे संघ संस्थे आनी तांणी करची ताज्या तिणें आनी तिच्या धर्म भयणींनी करचीं कामां हर एका लोकांक, हर एका जाती खातीरचें तें मेस्वालां. आनी ते निराधारी रस्त्यार पडिल्ल्यांक आनी तशेंच निराधारी भुरग्यांक, गटारांत आशिल्ल्यांक मादर तेरेसान उखलून काडून तिणें हें काम म्हूण धरशिलां. आनी एक फावटी मादर तेरेसा कडेन एकल्यान विचारलेल्या वेळार एका खोडकाराक ती नितळ करतना तिणें एका मनशान तिका विचारलें, म्हाका 1 लाख रुपया दिल्यार हांव हें काम करचो ना म्हूण. ताका तिजी जवाब जावन आसली, म्हाकाय 1 लाख रुपया दिल्यार हांव करिना, पूण सोम्यां खातीर मात्र हें काम हांव करनासा. तशें जाल्ल्यान हर एकल्यांक की सगळ्या संवसारांत तिजें काम देवाक तशेंच मनशांक मेस्वालां. आनी त्या देखून लोक कितेंय तिच्या खातीर दिवंक तयार जावन आसात. जर तर आमचें काम जर तर हेरांक दिसता आनी आमी आमचें काम जर तर एक निराधाऱ्यांक, गत नातल्यांक, आसरो नातल्यांक दिल्यार खंडीत जावनी आमकांय लोक कुमोग करता म्हण हांव चिंता आनी सहकार दिता म्हण चिंता. भोव बरें. तुमच्या मतीन
लोकांच्या बरेपणा खातीर समाज सेवे खातीर आसची मुखली योजना कसली? हांव होन्नावरांत सेंट इग्नेशियस हॉस्पिटलांत डिरेक्टर जावन काम करन आसा. ह्या वेळा आमची आस्पत्र आमी नवी आस्पत्र 1912 आमी आरंभ केल्ली. 200 बेड्डां ह्या हॉस्पिटलांत आसात आनी पुरो सवलत्यो आसात. आतां आमी त्या लोकांक डायलिसीस युनिट स्टार्ट केलां. आमी ल्हान प्रमाणार तें आरंभ केल्लें आनी तातूंत आमी खाली 2 मिशिनार तें आरंभ केलें. कित्याक म्हळ्यार तांचो लोक तांच्या खंयच्याय कडेन तें डायलिसीस युनिट नाशिल्लें आमी आरंभ करतना. सर लोक मंगळुराक नाल्यार मणिपालाक येवंक आसलो आनी मस्त लोकांक कश्ट जाताले प्रत्येक जाणां दुबळ्यांक. पूण आतां आमी सुमार 5 मिशिनां घाल्यांत आनी सुमार 30 लोक ह्या हाजो प्रयोग करनासात. पूण आमचें मुखलें येवजण कित्याक म्हळ्यार सरी सुमार 15 जाणां आनीकी हाका वेट करनासात. त्या देखून जर तर आमकां लोकांनी सहकार दिल्यार आनीकी एक 5 मिशिनां सर्तीक घालून आमी ह्या लोकांची सेवा करूंक आमकां हें एक येवजण. आनी दुसरें येवजण कितें म्हळ्यार आमच्या हातूंत सायकॅट्रीक पेशंट आसात. थोडीं पेशंटां तांकां पयशे भरूंक साद आसा पूण तांकां मस्त पेशंटांक तांकां पयशे भरूंक साद ना आनी तांकां तांचेंच म्हणलें एक किचन ना. आमी पयस सावन कॅन्टिनांत तांकां जेवण हाडून दिवंक आसा. त्या देखून आमी तांकांच म्हणलें एक किचन बांदूंक आमकां जर तर सहकार मेळ्ळ्यार खंडी जावन हे एक कुमोक आमकां आनी किचन बांदूंक आमकां साद जातलें म्हण हांव चिंतां. भोव अपूर्बाय, खंडीत जावन हांव बरो वचतां. लोकांचो पाठिंबो आनी प्रोत्साह तुमच्या योजनांक धराळ मापान मेळटलो आनी तुमचें योजन आनी सोपान कितें आहा तें पंथाक पावतलें. कित्याक लोकांक कळीत आसा तुमी कितें करतात म्हणून. निमाणें तुर्तान दायजी वर्ल्ड 24/7 आज तुमी तुमचो अनुभव मांडटा आसतना निमाणें आमच्या वीक्षकांक कसलो संदेश तुमी दिवंक अपेक्षितात? हें दायजी वर्ल्ड तुमी हें करचें काम भोवसो अपुर्बायेचें. तुवें म्हाका फोन केल्ल्या वेळार हांवें चिंतलें खंडी जावन म्हाका हांगा येवन तुज्या कडेन संभाशण करूंक मन नातलें. पूण हांवें चिंतलें मागीर कित्याक हांवें वचूंक नजो, हांव वेतां. त्या देखून म्हज्या सुपिरियरांची परवानगी काडून हांव हांगासर आयली. हें करचें काम पळोवन म्हाका मस्त खुशी भोगता. कित्याक म्हळ्यार तुवें सांगलें आमची मनशां आमची माती. आमच्या मनशांनी केल्लें काम तुमी तें उखलून धरतात, तांकां पुरस्कार दितात, तांकां उत्तेजन दितात आनी हें तुमी करचें काम हांव चिंतां खंडी जावनी देवाक मेस्वाता म्हणून. आनी हें कितलें क्रिएटिवली तुमी करचें म्हाका भोव संतोश जाता. इतलो लोक ह्या स्टुडियोंत तशेंच ह्या ऑफिसांत दायजी वर्ल्ड ऑफिसांत काम करतात. हांव तुमकां सर्व बरें मागतां आनी असल्या कामांत तुमकां देवाचें बेसांव धराळ मापान आसूं दी म्हण हांव मागतां. आनी अशेंच तुमकां सबार लोक हाका सहकार दिवं दी आनी तुमी हे विक्षकांक सांगचें इतलें पुरा आपले विक्षक समजून घेवन तांणी हर एकल्यांक सगळ्या लोकांक कोण पळयता खंडीत जावन तुमकां तांणी शाबासकी पाठय जाय. हें हांव जावन आसा म्हजें तुमकां सांगचें हें एक संदेश. देव तुमकां आशिर्वाद दिवं दी आनी सदांच हें काम मुखारसून व्हरूंक तुमकां बळ भलायकी दिवं दी म्हण हांव मागतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं. सिस्टर, आज तुमी पयशिल्ल्या त्या होन्नावरांत हांगासर येवन तुमचो अनुभव अमूल्य वेळ ह्या कार्या खातीर दिला आनी तुमचो संदेश तुमचो वावंट दुसऱ्यांक दिवन हांव खंडीत पात येतां. जायत्यांक प्रेरण लाभतलें, मात न्हय जायते आमचे वीक्षक तुमकां आनीक चड लागीं जातले. आनी ह्या वेळार दायजी वर्ल्ड 24/7 ह्या आमच्या पंगडा बाबतीन समेस्त आमच्या कारभाऱ्यांच्या बाबतीन हांव काळजान तावन दोनी हात जोडून देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मुखल्या वावराक तुमच्या वावूरच्या हर एकल्यांक देवाची कृपाळ आशिर्वाद लाभून दी म्हणलें कालते मागणें हांव पाठयतां. तुमकां देव बरें करूं. देव बरें. भोवमोगाच्या वीक्षकांनो,
आयच्या ह्या प्रसंगाच्या निमाण्या पावंड्यार तुमच्या मुखार कितें सांगू अशें सांगू हांव अपेक्षिता तुका मोस केल्यारय त्या मनशाक तूं कांटाळ नाका ग्रेस्त काय आयल्यारय खालतो जावन जिवंक विसरा नाका कश्टांनी वेडो गेल्यारय सकारात्मक मनोभाव मात सोडिनाका तुजे लागीं उणें आसल्यारय तांतलें वांटूंक सुराती जायनाका तुका विसरल्यारय तुज्या मिस्सां मनशांक तूं केदींच विसरा नाका तुका दूख येयल्यारय तांकां बोगसूंक तूं फाटीं सरिनाका आनी तुजो मोग करतल्यां खातीर मागोवंक तूं विसरा नाका हें असलें जिवीत जिवंक भोव त्रासाचें भोव कश्टाचें जरी तर तूं तसलें जिवीत जिवंक साथ जालें तर तुजे तितलो वर्तो दादोशी आनी श्रेश्ठ मनीस दुसरो आसचो ना हेंचो चिंताप हेंचो उतार हांव तुमच्या मुखार दवरतां आनी परत मुखल्या हप्त्यांत आमी जरूर जावन फाटीं मेळया नव्या मनशा सवे नवीं सवालां आनी नवें चिंताप घेवन आमची माती आमची मनशां ह्या कार्याक समेस्तांक देव बरें करूं.